नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक येवकार. सध्या आमी आसा पणजे मध्यवर्ती भागांत. हो जावन आसा पणजे शहरांतलो दादा वैद्य रोड, जो ह्या मेफेर हॉटेला कडल्यान सरळ महालक्ष्मी देवळा पर्यंत वयता. आनी ह्या रस्त्यार आदी मदीं सदांच अश्यो कांय गाडयो रॉंग पार्क केल्ल्यो आमकां दिसता. ह्या गाड्यांचो लोकांक खूबच त्रास जाता. आनी आतां तुमच्या नदरेक येता तो सांतिनेजचो वाठार. सांतिनेजच्या इगर्जे कडलो हो रस्तो. आनी ह्या रस्त्यारूय अश्योच बऱ्योचश्यो गाडयो रॉंग पार्क केल्ल्यो आमकां सदांच दिश्टी पडटा. अश्यो रॉंग पार्क केल्ल्या गाडयांचो परिणाम ट्रॅफिक जामान जाता. आनी ट्रॅफिक जाम जाल्या उपरांत 5 ते 10 मिनटां हांगासर सदांच अश्यो गाडयो आडखळून पडटा. गाडयांकूच न्ही तर अन्य चलत वयतल्या लोकांक हांगासर रोड क्रॉस करपाक सुद्दां खूबच अडचणी येता. ह्या ट्रॅफिक जामाचेर उपाय म्हणून ट्रॅफिक सेलान हांगासर गरजे शिवाय पार्क केल्ल्या गाडयांचेर कारवाई करपाक जाय. हे जे नो पार्किंगचे बोर्ड हांगासर लायल्या, हे झेंडे जे हांगासर लायिल्ले आसा, त्या झेंड्यांचें अस्तित्व राखपा खातीर हांगासरल्या ट्रॅफिक सेलान टायमार हांगासर गस्त घालून ह्या गाडयांचेर तशेंच ट्रॅफिक सुरळीत करपाक हांगासर लक्ष घालचें अशी हांगासरल्या थळाव्यांची मागणी आसा.